सव्वीस दीस उरल्या सव्वीस दिसा भितर आमकां सव्वीस सिटां पावंक जाय सव्वीस दीस उरल्या सव्वीस दिसा भितर सव्वीस सीट हाडपाक जाय आजुनी हांव आदी उदय वाचतालो खंयचे देवळाचे काम जाला हांव सगळ्या लागीं मागता हांगा धा जाणां आसतले कोण आसतले कृपा करून देवळा खातीर देणगी स्विकारनाकात दाला मांडार देणगी स्विकारू नाकात आनी खंयच्या देवाच्या कार्या देणगी स्विकारू नाकात कारण स्विकारतलो त्रासा पडटलो आनी दितलोय त्रासा पडटलो हेंगेले निमाणी काम जे आसा अशा पद्दतीन आसा इलेक्शनां आमचे कडल्यान खंय तरी इजमोल घेवचे आनी मतदान करचे अशे पद्दतीची प्रथा आमी ह्या शिरोड्यान काबार करया परत एकदां भारतीय जनता पार्टीचो सीट जो आसा हो हाडून आमी हॅट्रीक करया आनी जो दोन फाटी हरला तेका तिसरी फाटी हरोवया भारतीय जनता पार्टीचा